Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. रस्तो म्हाका 4 लेन बायपास 30 वर्सांची लोकांची डिमांड आसा. गेल्या 30 वर्सां केन्ना जातलो केन्ना जातलो विचारत आसा, आज जातलो काय फाल्यां जातलो. आनी कंटिन्युअसली तसो जर पळयत जाल्यार हो प्रोजेक्ट आमी पळयता 3 किलोमिटराचोच प्रोजेक्ट आसा. आनी ह्या 3 किलोमिटराच्या प्रोजेक्टाक 2 फ्लायओवर येता, एक मेजर ब्रीज येता व्हडलो, एक मायनर ब्रीज येता, ओके, आनी 8 कलवर्ट येता. आनी तो प्रोजेक्ट म्हणजे हो प्रोजेक्ट जाल्या उपरांत ह्या भागांतली रहदारी तशी कमी जातली आनी पुराय आमी सगळे जाण हे बायपासा वयल्यानूच हांगासर वयतले. हांव 2 वर्सां घेता, ओके. आमच्या फुडल्या इलेक्शनाच्या पयलीं ह्या प्रोजेक्टाचें आमकां इनॉग्रेशन करपाक मेळपाक जाय. म्हणजे आमचो दोतोर चंद्रकांत शेटये, पेमेन शेट आनी निळकंठ तिगूय जाण वांगडाच पर्वरी पावपाक जाय फुडल्या एसेंब्लीन सांगता हांव. 4 लेन अस्कोडा बायपास ह्या नांवा पेक्षा स्वर्गेस्त बाळाराया मापारी अशें ह्या रस्त्याचें नांव आसतलें. आनी पुराय आनी सदोदीत ज्यांच्यानी गोंयच्या मुक्ती संग्रामांत आमकां योगदान दिलें, अस्कोडेचो सुपुत्र आनी गोंयच्या इतिहासांतलो पयलो म्हणजे शहीद जावपी जर कोण आसत जाल्यार बाळाराया मापारी आसतले. तांचें नांव ह्या रस्त्या खातीर आज आमी जाहीर करता.